महिमा देवा बापाक, महिमा जेजु क्रिस्ताक, महिमा पवित्रात्म्याक, महिमा त्रियेक देवाक. ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವ ಆಸೆ. ನೀನಿಲ್ಲದೆ ನನಗೆ ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ, ನೀನೇ ಒಬ್ಬನೇ ಯೇಸು ದೇವಾ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಆಸೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ದಾರಿಯಲ್ಲಿ ನಡೆಯುವ. मोगाळ सुम्या, कितें सुनेण आसलो हांव. आज तुज्या पांयान तळा तुवें म्हाका आपयलाय. तुजो संदेश म्हज्या खानान तुवें घालोय. सोम्या जेजू, वर्त हें भाग तुवें म्हाका आज फावो केलाय. तुज्या पांयान तळा रावोंकू, तुज्या पांयान तळा रावोन तुका गाजोंकू, तुजे मुखार तुका स्तुती गावंकू, नाचोंकू, हांसोंकू. सोम्या तुवें आज हें भाग म्हाका फावो केलाय. सोम्या हो एक दीस म्हाका एक घंट्या भशेन सगळो जायना. सोम्या एक दीस एक अर्दे वर म्हाका जायना. सोम्या सोम्या जेजू, तुवें म्हाका राखलाय, तुवें म्हाका आपयलाय, तुवें म्हज्या तुज्या उस्क्यार तुवें म्हाका बसयलाय. सोम्या येदें व्हडलें परतें भाग हांव नेण आसुल्लो. सोम्या सोम्या आज तुज्या पांयान तळा येवन तुका संपूर्ण अनुभव करूंक तुवें म्हाका फावो केलाय. सोम्या तुका जावं महिमा, तुका जावं अर्गां, तुका जावं होगळापू, आतां आनी सदांच. सोम्या सोम्या जेजू, तूं म्हजो एकच, तूं मात्र म्हजो देव. तुका मात्र होगळापू, तुका मात्र महिमा. सोम्या म्हाका तुवें राखलाय, म्हज्या कुटुंबाक तुवें राखलाय, म्हज्या बैलेक म्हज्या भुरग्यांक तुवें राखलाय. तुका महिमा. सोम्या हांगासर तुज्या सेवका मुखांतर, याजका मुखांतर तुजें उतर तें वळटासतना, सोम्या जेजू, म्हज्या जिवितांत आसलें हर एक खोटेपणू, हर एक म्हजें मेळेपणू, हर एक म्हजें मेळें चिंतापू, हांव नेण आसलें, म्हज्या जिवितांत आसात म्हूण जाल्लें तें चिंतापू, तुज्या पांयां तळ आयिल्ल्या घडये तावन संपूर्ण तरान तुवें म्हाका पयस केलाय. तुज्या सेवका मुखांतर जेजू तूं उलयलोय, तें उतर जेजू, तें उतर जावन आसा जेजू. दोन दारीच्या तालवारी बरें आशिल्लें, म्हज्या काळजांतलें आसलें मेळेपण नपयस करन, आज तुजे मुखार तूं एकच वाट. सोम्या तूं एकच वाट तनया, तूं एकच वाट. सोम्या आज हांव हांगासर रावलां तुज्या उतरा मुखांतर, तुजें उतर म्हाका धैर्य दिलां. ना तर दोगां जाणां मुखार हांव रावोंक योग न्ही. सोम्या म्हजेर उलोवंक जायनासलें. सोम्या आज तुवें तें धैर्य, तुवें तें बळ तुवें म्हाका दिलाय. मोगाळा जेजू, आज तावन जेजू हांव क्रिस्त असो म्हणून सांगोंकू सगळ्या संवसारार खंयसर जाल्यार जेजू आज हें धैर्य म्हाका तुवें दिलाय. ना सोम्या आनी कोणेंच जेजू तूं म्हजो, तूं म्हज्या सांगात आसाय जेजू. सदांच तूं म्हाका राखताय. फाटल्या एक 35 दिसा तावन हांव परगांवांत आयलो जाल्यार आज तूं 35 दीस एक दीस म्हळ्यार बरी म्हाका कळोवना जेजू. इतले वेगीन कशें पाशार जालें जेजू. जर तर तूं म्हज्या पयलें म्हज्या जिवीत आयिल्लो जाल्यार म्हजी 50 वर्सां हांवें कशीं काडल्या म्हाका सकळतें ना जेजू. पूण आज हांव तुज्या मुखार 7 म्हयनो भुरगो जावन हांव हांगा उबो आसा. न्हय म्हज्या खोडींत म्हज्या आत्म्याच्या पवित्र आत्म्या तावन आज 7 म्हयन्याचें बाळ तुज्या मुखार उलयता जेजू. जेजू आज म्हाका संवसाराची कितेंच पर्वा ना जेजू. आज तूं म्हाका मेळ्ळाय, तुका हांव घट्ट धरलां जेजू. तुका मात्र म्हज्या मुखार म्हज्या जिणेच्या हर एका घडये म्हजो विस्वास आसता मुसर तूं म्हज्या सांगात आसाय. हांव तुका मात्र साक्ष दितां जेजू. जेजू संवसाराचें कितेंच हांवें आपणवना जेजू. हांवें आज आपणायलां तुका जेजू. हो संदर्भ तुवें म्हाका फावो कर दिलाय, तुवें म्हाका आपयलाय. सोम्याक हांव कितेंच अजाप जावं, कुणा जावं पळोवंक येवना जेजू. पूण म्हज्या जिवितांत म्हाका घर नासल्या परिंच म्हज्या अजापान तुवें घर नायलो तरी हांव ती वळखोवना. हांव थंय हांगा धांवलो तरी कितेंच जावना सोम्या म्हज्या जिवितांत. पूण एका म्हयन्यांत जेजू तूं म्हज्या लागीं उलयलय, ती उतर तुज्या त्या उतर म्हज्या जिवितांत येता आसतना सोम्या हांव सगळोच तुजे मुखार सरपडलो. सोम्या सोम्या हें उतर खंयच्या मुल्यान गेल्यार
हे जिवीत खंय गेल्यार म्हाका मेळोना सोम्या, आज तुवें हें जिवीत म्हाका फोव केलाय सोम्या. हें जिवीत म्हाका मेळिल्लें जिवीत हांगासर आयिल्ल्या म्हज्या भावा भयण्यांक भुरग्यांक हर एकल्यांक म्हज्या दुस्मनांक सयत हांगासर येवंक तूं फावो कर जेजू. जेजू म्हज्या जिवितांत म्हजे तान कितें साध्य आसा जेजू, हांव तुज्या खातीर तुज्या पांयां तळा हाडच्या खातीर वावरा खातीर हांव वावुरतलो जेजू. जेजू कंडीत जावन जेजू तूं म्हाका आसाय म्हज्या सांगाता. आज हांव आयिल्लो तुजो संदेश घेवन हांगासर येवच्या हप्त्यान हांव फाटी म्हज्या मस्कताक वेता आसतना थंयसर कोणीच ना जेजू. सदां 200 किलोमिटर कोणूच एक मनीस म्हणलो त्या हे जाग्यार ना, त्या जाल्यार डझट आसतना आज हांव इतल्या संतोशान तुका खाण घेवन तुज्या समोर तूं म्हजे सांगता आसतना म्हाका कोणाचीच गरज ना सोम्या. आज हांव तुजोच सोम्या, तुका जावं महिमा, तुका जावं अर्गां, तुका जावं होगडाप. म्हज्या घरांत केन्ना हांवें तुका मानलो गी, तुका हांवें स्विकार केलो, तुमचो म्हजो धनी म्हूण हांवें वळखलो. म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या घरांत म्हज्या भुरगीं सगळीं म्हजी पोतीण जाल्ली सगळीं तुका हरसूं लागलीं. सकाळीं हांव उडता आसतना न्हांवन हांव येवच्या पुतर म्हजें दूद तुजें उतर आयच्या दिसाचें उतर खाण तें राडी तयार आसता. सोम्या जेजू तुका वर्णीत आसतना हांव आज तुज्या मुखार हांव वर्णितलो. म्हजें कुटुंब बचाव जालें, म्हजे सगळे शेजार म्हाका वळखले सोम्या. आज म्हाका म्हज्या कुटुंबांतान म्हाका समाधान ना धरी कित्याक हांव तुज्या पांयार आयलो म्हणटा आसतना सोजितान नाडता आसता सोम्या. सोम्या हांव तांच्या तुज्या लागीं मागतां सोम्या, जी कोण म्हजे तान पयस आसात तांकां खंडी तुज्या पांयां जळा येवन तें बाग तूं फाव करतलय. म्हाका तुजेर भरोसो, म्हजो भरोसो तुजेर एकल्यार मा सोम्या. अखंड म्हजो भरोसो सोमी जेजू, तुमचो म्हजो राय, तुमचो म्हजो सोमी, तुमचो म्हजो धनी. सस्ना सोविशेव सर्वेस पोरा म्हाका लाभय आनी निरंतर प्रकाश मोजेर फांकाय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.